आम्ही पयर 9 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री आणि आमच्या पेडण्याचे पालकमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां मेळ्ळे. तांच्यानी सांगलें आनी ते करताले म्हणून आश्वासन दिलें. कॉन्फिडन्स तांचो दिसता करतले म्हणून. तांच्यानी आमकां हे बी सांगलेलें कितें तर तुमकां आपूण जो ईमेल धाडटा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आनी मिनिस्टराक तेजी कॉपी धाडटा म्हणून हे आमकां सांगिल्लें 9 तारखेक. सांजचे वाट पळयली, अजून तेंच्यांनी आमकां तें लेटर दिवंक ना आसा. ते लेटर दिल्या उपरांत मागीर कृती समिती कितें फुडलें करपाचें आहा आनी तेचे निर्णय घेतले. हांव सांगूंक सोदतां ह्या ज्या हॉस्पिटलान जे फॅसिलिटी दितले पळय न्हू ते दर्जेदार आसतलेच, परंतु त्याच्याच बरोबर पेडणे तालुक्यांत बरे बरे प्रशिक्षीत भुरगे आसा, दोतोर आसा, नर्शीस आसा आनी बरे बरे स्टाफ आसा. जो रिक्रुटमेंट तुमी करपाचे आसा त्या रिक्रुटमेंटात पेडण्या तालुक्यांतल्या प्रशिक्षीत भुरग्यांक पयलीं प्राधान्य हे दिवंक जाय आनी हे पळोवपाचें काम पालकमंत्री हे नात्यान मुख्यमंत्र्याचें काम आसा, आमदार जी दारोळकर तेचें काम आसा आनी त्याच बरोबर विसय जाणांचें काम आसा. 70क तुमी जास्त तुमी घेतात ते आमकां कळलेलें आसा, पूण तसली हांगा फकाणां करनाका. दाखोवप एक आनी करप दुसरें हें चलचें ना. पेडणेकार जागृत आसा, कायदो हातांत घेयना. तुम्ही जर आमचे 2 वर्सांचे तुम्ही आंदोलन पळयल्लें आसत जाल्यार समितीक जो आमी टेको दिला तेतून आमी खंयच आमी सरकारी मालमत्तेचें लुकसाण करूंक ना. सरकारा बरोबर आमी आसा, सरकाराचे आमी साथीदार आसा, आमी मतां सरकाराक दिल्लेलीं आसा आनी हे पेडणेकारांनी ज्या प्रत्येक पंचायतींचे ठराव घेतलेले आसा ते ठराव घेवन म्हणजे पेडणेच्या जनतेन सांगिल्लें आहा की आमकां हे CSC हॉस्पिटल न्हय, आमकां GMC लिंक हॉस्पिटल आनी त्या GMCन जे फॅसिलिटी आसा ती हांगासर दिल्लेले आसा ते स्टार्ट करचे पडटले. 1-2 वर्सां फाटीं सुरू केल्ले, तेजे पयलीं ते सुरू जातले पूण एक ऑर्गनायज हितून ते आमी 2 वर्सां फाटीं सुरू केल्ले. आमकां वेळोवेळी आश्वासनां मेळ्ळी की सुरू करता, 6 म्हयन्यांनी करता, 8 म्हयन्यांनी करता, पूण आजून काय ते सुरू जावंक ना. पूण ताजेर थोडीशी हे जाल्या म्हणजे कितें म्हणटा ती प्रगती जाल्या, स्टेप्स घेतल्या तांच्यांनी. हालींच पळयता आमी 21 एक फायनान्शियल सँक्शन दिल्ली गव्हर्मेंटान जवळ जवळ 14 कोटीची. ताजी हालींच एक 4-5 दीस फाटीं टेंडरां येतात म्हणजे खंय तरी फुडें वयता आमी. पूण आजून आमकां दिसता की हे हॉस्पिटल जर सुरू जातलें ताका डॉक्टरांची आनी सगळ्या मेडिकल स्टाफाची गरज आसा. तो पोस्ट तांच्यांनी क्रिएट करून ताका फायनान्शियल सँक्शन दिवची आनी तेजे खातीर आमी आयज मुद्दाम हांगा हे सुरू करता आमचे आनी ते मेळून घेवच्या खातीर फुडली आमची स्टेप्स कितें आसा ते ह्या 2 दिसां आमी थारायतली. आज अंतिम टप्प्यान जशें म्हणटा तशें आमी ही कृती थारायल्या की 5 दीस सतत चेन हंगर स्ट्रायक दवरलेलो आसा. प्रशस्त डौलदार अशी इमारत गेली 8-9 वर्सां हांगा उबी आसा. पेडणे तालुक्याचो गौरव जावपा सारकी अशी हॉस्पिटलाची इमारत ती आनी ह्या बिल्डिंगे भितर सुसज्ज अशें हॉस्पिटल जावची ही प्रत्येक पेडणेकाराची मागणी आसा. गेले 9-10 वर्सां जेन्ना ही बिल्डिंग उबी केल्ली ताचे फाटलो उद्देश आशिल्लो की गोवा मेडिकल कॉलेजीक लिंक अशें हॉस्पिटल जावचें जातून सगळ्यो फॅसिलिटी उपलब्ध जावच्यो, जवळ जवळ मिनी GMC टायपचे. आज सगळे म्हणटात की पेडणे इज अ फास्टस्ट ग्रोईंग तालुका. आज सुंदर समुद्र किनारो आसा, ट्युरिजमाचो बेल्ट हो, त्याच बरोबर मोपा एअरपोर्ट आसा आनी इतर गोश्टी आसात आनी हो मोठो तालुको. आनी ह्या तालुक्या खातीर जेन्ना श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे आरोग्य मंत्री आशिल्ले तांचें एक विजन आशिल्लें की तांच्यांनी हे हॉस्पिटल हांगा सुरू करपाचो प्रयत्न केल्लो. इनफॅक्ट तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजच्यो विद्यार्थ्यांच्यो सिट्स वाडयल्ल्यो. 100 वर्सून 150 केल्यो आनी 150 वर्सून 200 करपाक एक प्रायमरी नीड आशिल्ली की रुरल एरिया भितर हॉस्पिटल जावचें. एक मेडिकल कावन्सिल ऑफ इंडियाची एक प्री कंडिशन आसता